बस्तोडा मारहाण प्रकरणात अजून मेरेन सोक्ष लागना। पिडेस्तान दुबावितांक खर ख्यास्त दिवपाचे मागला। आमका न्याय मेळपाकच जाय, पळयात पिडेस्तांनी खुद्द सांगिल्लो तांचो त्रास। तो एडवोकेट आसलेलो पळय तेणी खूब हे केले। पयलीं तेणें अशें दाखयलें की आमच्याच वांगडा आसा म्हणून आनी ताका सांगलें मारूं नाका पूण तेणी एक आयकूंक ना। तल्ले तेच म्हणजे केसांक बी धरून ओडलें म्हाज्या। तर इतलो आतां एडवोकेट आसून सुद्दां तो समज असो करता जाल्यार आनीक कितें उरलां। आपलें इतलें शिक्षणाचें तेणें सारको रॉंग यूज केला आनी ते 2 पुलीस आसलेले ते तुमी इतले शिकून सुद्दां तुमी इतले अशें हें करता आनी ते 2 पुलीस आसलेले ते अशें सांगताले आमच्या कामगारांक बी अशें आमकां कितें आमी पुलीस तुमी कांयच करूंक शकना आमचें बी अशें म्हणून ते कामगार आसलेले तांकां सांगताले ते अशें। सो तुजो डिमांड कितें आसा लास्ट? आमकां जस्टीस मेळपाची म्हणून त्या एडवोकेटाक जाल्यार सारकेंच हें मेळोंक जाय कितें तेणी केलां पळय तेज्या बद्दल ताका सारकें कितें ते पनिशमेंट म्हणटा ती मेळोंकूच जाय ताका रियलायज जावंक जाय की आपूण कितें केलां बाबा तें रॉंग म्हणून तो हें करूंक तुका वयल्यान सांगलां ना प्रेग्नंट आहा बी म्हणून तरी तुवें आयकूंक ना। तरी आसतना तुका मारलें? तरी आसतना तेणी हें करूंकूच ना। तरी आसतना म्हणजे तांकां कोणाकूच एक हेंच नासलेलें कितें मनीसपण म्हणटा पळय ते तेंचे कडेन अशें दिसतालें काळीजूच ना बाबा म्हणजे आमी कितें सांगता आमी थंय रडटालीं इतली हें जातालीं तांकां हेंच नासलेलें। बायल भुरगीं नासलेल्याच भशेन तेंच्यांनी केली। तुमची केन्ना तरी बायल भुरगीं आसतलीं न्हू प्रेग्नंट जातलीं केन्ना कशें कितें टायम आसता तो तुमी खबर आहा तुमकां तरी सुद्दां तुमी अशें केलें। आनी तो तुळशीदास हांव तेजे म्हणजे एक चेडू हें तेजें म्हणजे ते एजीचे कशें तो सुद्दां इतल्यो बुरश्यो गाळयो घालतालो तो रंगनाथ बी आनी तो कार्तिक जाल्यार सारको तोंडाचेर सारको फूल म्हणजे इतले लोकांच्या मदीं सारकी तेणी अशी चॅलेंज कशी तूं कितें करतलें कांयच करूंक शकना तूं बाबा गाडयेचो आपलो नंबर घे आपलें तुका जाय तें कांयच करूंक शकना। पुलिसांचो आमचो पावर आसा सो तो फूल सारकें ओपनली सांगतालो तो इतल्या लोकां मदीं म्हाका सारको इतलें तेणें ओपनली आतां इतलें केलां जाल्यार तो मागीर जेन्ना आमी परत सुद्दां गेली न्हू एक भंय कसो आहा मनाक तो परत आमी थंयसर गेली शॉपाची जाल्यार परत येवन हेंच करता तेंच्यांनी फूल तशें म्हटलां कित्याक जगोंक दिवचेंच ना तुमकां म्हणून तकलेर हात धरूंक लागले म्हणल्यार हेंच्यांनी कितें केलें एका केसां धरून ओडूंक लागले कित्याक कपड्यां धरून ओडूंक लागले ती म्हाका हाडयतान रॉड बीन तेज्या हातीर बीन बसलो अजुनूय दाग आसा पोचोंक ना अजून पासून आनी खोटें म्हणूंक लागले। हांवें ते प्लीड केली की म्हाजी बायल प्रेग्नंट आसा अशें करूं नाका ती पासून उडोवंक लागली बायल प्रेग्नंट आसा लोकांक रडटाली तेंगे पांय पडटाली नाका म्हणटाली आयकलें ना हेंच्यांनी मारीत रावले थंय पांय पडटाले थंय करूं नाकात म्हणून अशें तरी पूण ते आयकना जालें वयल्यान गाई घालून म्हणून लागले तुजी बायल प्रेग्नंट आसा मरे ताका उडोवन आपूण मागीर तुका जाल्यार भुरगो आमी काडूं दिता म्हणजे वायट गजाली म्हणजे सांगूं शकना खूब वायट गाली तेंच्यांनी घातल्यो खूब कितें केलें थंय मारूंक लागले मारीत रावताले। सध्या तुजो डिमांड कितें आसा? म्हजो डिमांड आसा आमकां जस्टीस मेळपाची कोर्टान जावं हेंच्यांनी कितें एक्शन घेवपाची स्पेशली जे हितून जे आमकां मारल्या भितूर ते कौशीक बीन ते हे आसले वकील बीन एक वकील आसलो म्हणटा 2 जाण पुलीस आसले म्हणटा वकील आतां पुलीस आतां आपली नॉलेज जी आसा ती असल्या कामांनी यूज करता जाल्यार आमचे जे सादे लोक आमच्या भाशेन ते कशे हे करतले जस्टिस कसो मेळटलो। बस्तोडा मारहाण प्रकरण जाल्ले तातूंत कोण सामील आसा तांकां खर ख्यास्त दिवपाकच जाय पिडेस्तांनी मागले। विवेक ह्या पिडेस्ताक तशेंच ताचे गुरवार बायलेकय बरोच मार लागला। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।